काणकोणांत लोकांक गांवडोंगरे श्रीस्थळ आगोंद लोलयें अशा कितल्याशाच भागांनी सारकें उदक मेळना। जनार्दन भंडारीन थळाव्यांक घेवन काणकोणा उदका पुरवण खात्याचेर मोर्चा व्हेल्लो। बेगीन समस्या सोडोवची ना तर फुडल्या परिणामाक तयार रावचे म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। RDX गोवा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर। टँकरान आमी सप्लाय करताले, बारीक टँकर घेवन येताले आनी त्या बारीक टँकरान ते टँकरवाले शाणेपण सांगताले। फालच्यान स्टँड बाय टँकर वचपा जाय सगळ्याक। टँकर म्हाका टँकर प्रत्येक वेळ वंचानी वचपा जाय। राव एक मिनट, प्रत्येक वेळी म्हाका टँकर वचपा फालच्यान पैंगीण, लोलयां, खोतिगांव, गावणगरे, म्युनिसिपालिटी, श्रीस्थळ, आगोंद प्रत्येक वेळी टँकर वचपा जाय। बेजिकली म्हळ्यार आमी ह्या कॅम्पेनाच्या निमतान संपूर्ण काणकोण तालुक्यांक भोंवताले, काणकोण मतदारसंघात। आनीक उदक हो मेजर प्रॉब्लेम आसा। काणकोणा भितर 2 डॅम आसात, चापोली डॅम आनी आतां गावणे डॅम आनी प्लस अर्दफोंड आसा। इतलें उदक काणकोणा आसून लोकां दारां उदक पावना म्हणल्यार देर इज समथींग ड्रेस्टीक फेल्युअर इन द सिस्टम। आनीक हो प्रॉब्लेम आशिल्लोच आनी आमी हे इशू घेवपाचे आशिल्ले, पण आज आमकां काल इलेक्शन जालें, आज इतल्यो कंप्लेनी आयल्यो। सेवरल विलेजीस आगस उदक ना, पोटक्यां उदक ना, पर्तगाळी उदक ना, फुलामळ उदक ना, इतले कडच्यान कंप्लेनी आयल्यो। सो आमी म्हणलें इलेक्शनार रिजल्ट जावचे पर्यंत रावपा नाका, आमी इमिजिएटली ऑफिसरां वचून विचारया आज हे कित्याक लागून जालें तें। सो टुडे वी हॅव कम हियर आनी ताका सांगलां की वी हॅव इशूड अल्टिमेटम की विदीन 15 days हे तुमगेले इशू सॉल्व जावपा जाय आमगेलो। 15 दिसां भितर जायना जर जायत जाल्यार आमी मोर्चा घेवन हांगा येवपाची तांकां धमकी दिल्या। आनी देन द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ द PWD वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट। तांणी जर आज हो इशू जर रिजॉल्व केलो ना जर जायत इमिजिएटली म्हळ्यार जंय पायपलायन डॅमेज, ब्रेकडावन हे सगळें आसा जर जायत जाल्यार यू ऑल्टरनेट अरेंजमेंट आहा न्ही, ताका तुज्यान टँकर धाडपा जाता। सो ह्या सगळ्या बाबतींत आमी तांकां अल्टिमेटम दिला आनी देन तांणी जर रिजॉल्व जो इशू जालो ना जर जायत जाल्यार डेफिनेटली एंटायर काणकोणा वील कम हियर। कितें आशिल्लें कंप्लेन लोकांले उदका संबंदान खंय खंय आनी खंयच्या वाठारांत? ज्या दिसाक हांव काणकोण मतदारसंघात भोंवपाक गेलो, म्हाका जेन्ना तिकीट मेळ्ळी काँग्रेसीची कॅन्डिडेट म्हणून, हांवें प्रत्येकट्या घरांत गेलो, दारां गेलो। जावं ते लोलये बाग, पैंगीण बाग, गावणकरे बाग, खोतिगांव बाग, आगोंद बाग, श्रीस्थळ बाग, म्युनिसिपालिटी एरिया, प्रत्येकच्या ज्या घरांनी एकूच हें आसलें, दुखणें आसलें, आमकां उदक मेळना। आमकां डॅम आसा, आमचे टाकी आसा, नळ आसा, पूण नळा उदक येना। आयकून खूब वायट दिसतालें। कितले जाण लोक म्हणटाले आमी चाच्या दिसान न्हांवता, चाच्या दिसान न्हाता म्हण। हेजे वयल्यान चिंत तूं मागीर डेलीचे तांकां रिक्वायरमेंट, डेली रिक्वायरमेंट कितलें उदक आसता, बाथरूमा जावं टॉयलेटी जावं आनी बाकीचे का 4 दिसांनी एकदां न्हांवपा जाता, कोण न्हांवूं शकता? हें कितें म्हणजे आज हांव तांकां ऑफिसरां मेळ्ळो। खरें म्हाका पणजी बी वचपा जाय, पण तात्पुरती मागीर काणकोण पयलीं स्वता म्हणजे हांगाच्यान कितें सॉल्व जाता तें सॉल्व करया म्हण। तेन्ना काणकोण येवन ऑफिसरां मेळ्ळो, तांकां हांवें विचारलें आमकां तुमगे ज्या लोकांनी सांगल्या प्रमाणे विचारलें का जे आमकां डॅम आसा, तेणी आमी डॅम आसा म्हणून आपल्या कडेन, डॅमा बरें उदक आसा म्हणटा तो ऑफिसर, नळ आसा म्हणटा, टाकी आसा म्हणटा। म्हळ्यार ताका जाल्यार टाकी तागे नळाक तुगे उदक येना म्हणलें ताका, म्हाका तुजें नळाक उदक जाय, नाजाल्यार एक सेकेंड ते ऑप्शन दिलें का तूं टँकर सप्लाय कर म्हणला। आनी थर्ड समज कांय जाल्यार तेमी वचून ते लोकांक उदक दिवपाचें। ते 3 गोश्टी ताका सांगले आसा। 1 तारीख मागीर तांकां एक टायम दिल्ली आसा जातली सुदारणा करपा खातीर। समज ते म्हणजे त्या हितून सुदारणा केला जाल्यार आमी ताका मुखार तांकां फेस करपा पडटलें। म्हाका तांकां एक अशें सांगलां, म्हाका हांगा खंयची पार्टी लागना, जात पात धर्म ना, ज्याक लोकांक उदक ना तुमी पळय सर्वीस दिवपा जाय ती तुमी दिवपाची। फाल्यां हें ब्रेकडावन तें ब्रेकडावन हांव आयकोपा ना म्हणलें ताका। लोकांनी आमकां कितें मागणी केला ती आमी लोकां कडेन पावोवपा जाय। त्याने कपडे बिपडे इतली 4-4 दिसा 8-8 दिसा दवरप, मागीर खंय न्हंय आहा थंय सोदूं तसो थंय व्हरून हाडप, त्या पर्यंत आमकां उदकूच ना। त्रास खंय बोकडा कडेन वयचे, म्हशी कडेन वयचे, रानां वचपाची मनशी आमी। मागीर खंय येयली खंयच्या जाल्यार शिव देवा खंय जाल्यार उदक पळयल्यार कशा उदक ना, थंयच वचपाची आनी मागीर वचपाची। एक कोसो भरून हाडटा जाल्यार एक मायतो जाय जाल्यार मान दुखता। आतां आमचे कडेन ताकद आसा आतां। ही भुरगीं म्हणटा कितें अशी उदक ना कांय ना अशें म्हणलें, उठले गेले कोणागेर तरी शेऱ्यागेर धाऱ्यागेर न्हांवपाक धुवपाक, त्या वटेन 8 दीस जाता। आमी घरा कडेन धंदो पडलो पात अशें म्हणटरी आमी केन्ना येताय, आमी एक वोटिंगा उरताय, एक वोटिंगा उरनाय, अशें करून आमगे हें जाता। पूण टायम जायल म्हूण ना, आयज येता फाल्यां येता अशें करून जालें म्हूण। आनी आमी कितें वोट करूं? जरी तर आमकां केन्ना वोट कोत्ता ती आमी कोत्ताले ती दिनाय, आतां उदक दिनाय। मनशां म्हळ्यार उदक मेन आसा दापटाक। सो तांकां उदक दिलें ना, ताका हांवें सांगिल्लें जरी तर म्हणटे तो हें कोना जाता तुम कोणा मुखार सरले ते म्हणटा आमी सांगिल्लें, कितल्या लोकांक सांगिल्लें, पूण तेमी दिलें ना आमकां। आनी कांय खबर करना कित्याक आमी भायर वताय।